लायक खूपदा अशें इंटरनेटाचेर ऑर सोशल मिडियाचेर पळयतात की लोक खंयच्याय जनावरांक जर आमी आतां स्पेशली ह्युमन्स आमचे कडेन चड पावर आसता न्ही. सो जर कुत्रो येयलो, कुत्र्याची शेपडी धरली ओडली, माजरांक धरलें ओडलें, वी प्ले विथ देम. ऑर जर स्नेकाक सुद्दां वी टेक द स्नेक, वी रोल इट अराउंड, ऑर आमी अशें फिरयत रावता जस्ट टू शो दॅट वी आर सुपिरियर टू देम. करेक्ट. जेन्ना तुमी असलें पळयतात, वॉट डू यू फील अबाउट इट? सेकंडली आय वॉन्ट टू नो की डू स्नेक्स गेट इंजर्ड? बिकॉज आय नो दॅट तांकां दे ऑल्सो हॅव अ बॅकबोन. सो ते कशे इंजर्ड जाता आनी हेचो परिणाम तेंचेर कसो जावं शकता? असे लोक जे आसा पळय ते संकुचित मानसिकतेचे लोक आसा. जशे तांकां ते हार्ट नासता की एनिमल जो मनीस अशें म्हटलें वयता जो मनीस एनिमल्स आहा पळय तांकां कॅर घेता तो बाकी सगळ्यांक कॅर घेवं शकता अशें म्हटलें वयता. सो ताका दया, ताका भूत दया म्हणटा. सो एनिमलाकूच दया करूं शकना जाल्यार मनशाक सुद्दां तो दया दाखोवं शकना. तो क्रुअल जालो. सो तेज्या आंगान क्रुएल्टी आसता. सो जर तेणी आपल्याक चेंज केलो, अशें चेंज जाता लोक. अशें आमच्या स्क्वॉडान अशे शिकारी सुद्दां आसले पयलीं जे आमच्या स्क्वॉडान येवन ते स्वता शिकारूय थांबयली तेंच्यांनी शिकाऱ्यांकूय धरून दिले. ओके. जेन्ना आमी तांकां फेस टू फेस जेन्ना सांगलें असो एक इन्सिडेंटूय जालो जे सत्तरी सारके ब्रह्मकर्मळी थंय एकदां किंग कोब्रा रेस्क्यू केल्लो आनी जस्ट हांवें ताका म्हटलें म्हणजे तेणी विचारलें जस्ट देवाचो प्रत्येक सगळी गोश्ट आहा ती देवाची, सगळे देवाचे 100%. आणि आमकां मारून खावपाचो अधिकार ना. तरी काही रिजनाक लागून आमी काही गोश्टी खाता. जर खावंक ना जाल्यार बरी गजाल आपल्या हेल्थाक लागून आनी आशिर्वादूय मेळटले. आनी कित्याक चितले देव जाणा तेणी हांवें ताका काही गोश्टी सांगले आनी हांव येयलो. 4 वर्सां नंतर तेणी कॉल केला म्हाका. आपल्या त्या बायन भेकरे पडला. भेकरे हरण ताका हे म्हणटा बाकिंग डियर. ओके. आतां तुमी विचार करा 70 सारके म्हणजे किंवा गांवांतले लोक आयते शिकार थोडे सोडटले. सो ताका जे सांगलें पळय तेणी ते बिलीव केले. आनी जेन्ना हांव गेलो आनी ते रेस्क्यू बी केले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आपयले पिंजऱ्यान घालून आनी ताका व्हरून सोडलो. थंयसरूच सोडले फुडें. आनी परत म्हाजी गाडी व्हरपाक येयलो तेन्ना म्हाका म्हणपाक हांगा यो. आनी तो जाणटो आसलो. तेणी सांगलें ते एक सामान थेयता पळय ते सगळे कितें कितें बी आसता पळय ताका कोनशाक तेणी गन दाखयलें. आर्म. ओके. ताका कलम जाल्ले. तुवें सांगलेलें काका हात लावंक ना आनी आपूण गुरू घेतलो. आतां म्हाका तें खबर नासलें गुरू कितें आसता. मागीर कळ्ळें की ते देवाचे हे करता. गुरू घेवप म्हणजे खंयच्या गुरू कडेन वचप. तशें आमच्या गोंयांत फेमस आमचे ब्रह्मेशानंद आनी कितें आसा तशें. आतां तेणी खंयचो गुरू हे केलो खबर ना. हांवें म्हणलें बरी गजाल, म्हाका म्हटलें खूब बरें दिसलें. सो हे एक मन परिवर्तन करूं शकता. जर कोण जर अशें करता जाल्यार तेणी खरेंच आपलें मन परिवर्तन करपाचें. इवन हांव कितें तशें नासलो. म्हाज्या पेरंट्सान म्हणजे बापायन स्पेशली म्हाका सांगलें की मारपाक जायना. बरोबर. सो ते मारता तेच्या पेक्षा वाचोवपी व्हडलो. अशें म्हटलें हिंदीन म्हणटा पळय मारने वाले से बचाने वाला बडा होता है. रेस्क्यू करपाक वयता आनी थंय विंचू दिसलो जाल्यार ताका ठेचूं नाका. वागोणी दिसली ताका ठेचूं नाका. ना जाल्यार ते सरपाक आनी ताका मारता रेस्क्यू जायना. बरोबर. सो खंयच्याच जिवाक मारूं नाका. आमच्या घरांनी वागोणी वयता आनी कितें वयता कोण केन्ना आमकां चावूंक ना म्हणल्यार केन्ना दिसता म्हणल्यार केन्ना आमचे कोण मारिना. असो ताका नाजाल्यार काडटा सुपान काडटा आनी घरांतली काडटा भायर उडयता. बरोबर. सो मारप ना. आतां स्नेक जे आहा मी क्वेश्चन कितें केल्लो तो बॅकबोन तांकां आसता की आमी केन्ना केन्ना फिरोवन मारता बडी मारता पांय मारता. सो बॅकबोन तेंचे सामके हे आसता डेलिकेटेड अशें आसता. जेन्ना तो वयल्यानच्यान पडटा कितल्या हायटींतल्यान पडटा ताका कांय जायना. तेज अ लायट बॉडी आनी ताका आमच्या सारकी वजन ना आनी ताका रिप्सूय अशी कितें तरी मोडपाचो भंय नासता. पूण ताका तेच धरून जर आपटलो जाल्यार तो मरतलो. वा ताका गरगर फिरयलो जाल्यार तेजे स्पायनल कॉर्ड जो आहा पळय तो तुटपाचो भंय आसता जे बॅकबोन तेजो हे जावन. सो अशा टायमाचेर अशे जे करपी लोक आहा ते एक तुमकां इन्सिडेंट आमचे दोडा मार्गाच्या फुडें एक कळणे म्हणून थंय गांव आसा थंय एक मनीस आसलो. तो तशाच पद्दतीन मारी आसलो आनी एक दिसा मातसो पियालेले मातशें हेतून आसलो आनी फिरयता आसतना कितें तेजो बॅलन्स कितें गेलो आनी सोरोप स्विंग जावन तेज्या गळ्याक येयलो आनी तो जेन्ना हे जालो दुखावलो हे आसलो तेणी गळ्याक घास मारलो. घास मारल्या बरोबर तेणी ताका काडलो
आनी चावन कुडके केले. आतां लोक थोड्यांचे एक बिलीव आसता, तुमकां एक सांगूं जाय, थोडे म्हणटात सोरपान तुका घास मारल्यार तूं सोरपाक घास मारूंक जाय, अशें पयलीं लोक थोडे म्हणटाले की तुजें तेजें विश आहा तें लागू जायना. पूण तो मनीस जो आहा पळय, तेणी ते कुडके बिडके सगळे केले, तो मनीस 15 मिनटां भितर मेलो. ताका व्हेलो तेंच्यांनी हॉस्पिटलाक, पण तो पर्यंत मेलो. सो हे गोश्टी आहा. लास्टाक मागीर तेजो डॅथ जालें तशें. सो केन्नाच अशे गोश्टी करपाक जायना. आमी रेस्क्यूअर सुद्दां आहा पळय, तांकां खेळ करपाक जायना. कारण आमी ताका वाचोवपाक गेला, ते एनिमल्साक खबर नासता, सोरपाक खबर नासता. आमी सेफ्टी वापरून ताका रेस्क्यू करपाक. म्हाका 2दा स्नेक बायट जाला, इन्सिडंट जाला, आनी दोनूय फावटी अशें म्हाजी चूक जी कितें आहा ती म्हाजी जेन्ना कळ्ळी, ताका दुरुस्त करपाक जाय. बरोबर. परत रिपीट करपाक जायना आनी दुसऱ्यांकूय करपाक दिवपाक जायना. सो हे गोश्टी जे आहा पळय, आपूण जर कितें जाता पळय इन्सिडंट बऱ्याक लागून जाता म्हणटा पळय, आनी तितूंतल्यान आमी जेन्ना सावरता तेन्ना आमी आनीक तेतूंतल्यान बोध घेवन आपूण तें काम करपाक जाय. बरोबर.